भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमका आमच्या देवा, आमच्या दुस्मनांतली, बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावर गर्भस्थ जाली। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे तेन साव। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेंची येलो। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनंती कर, क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव जावचे खातीर प्रार्थुया। ये सोम्या बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्ले आमी जाणा जाल्याव, ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे, तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या, जशी आदी तसे सता आणि सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या, जशी आदी तसे सता आणि सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या, जशी आदी तसे सता आणि सदा सर्वता आमेन। देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुझे ताबेन, म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि सलय आमेन। सरल्या भावार्थ्यां पासत मागणे, ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या, आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी, समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आणि पृथ्वीच्या रचणाराक, आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो, अंकवार मरियेतावन जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आणि ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला, थंय तावन जिव्या आणि मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक, कॅथोलिक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पथकांचे भोगसाणे, कुडीचे जिवंतपण, ससनाचे जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पथकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या, जशी आदी तशी सता आणि सदा सर्वता आमेन।
दुखीचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सुमी जेजू मोळ्यान मागतना रागात गमेता. जेजू आतां भायर सरून आपले सवये प्रमाणे ओलिवीत दोंगराक गेलो. ते सुवातेर पावतच ताणें तांकां सांगलें, तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागा. उपरांत एक फातर उडोवेत तितलो पयस तो तांचे तान वेगळो सरलो आनी दिंब्यांचेर पडून अशें मागणें करूंक लागलो, बापा, तुजी कुशी जाल्यार ही काल्स म्हजे तान पयस कर. तरी पूण म्हजी कुशी न्ही, तुजी कुशी जावं. तो वळसरगीन तावणयेक देवदूत ताका दिश्टी पडोवन देर दिवंक लागलो. आतां ताचेर चड संकश्ट आयिल्लें आसता आनी की चड लालेवन तो मागतालो आनी ताचो घाम रक्ताच्या थेंब्या बरी धरणीर गळूंक सुरू जालो. मागण्याचो उठोन तो आपल्या शिसां सरशी फाटीं आयलो. ते कंतीन न्हिदोन पडलेले ताणें देखलें. तांकां तो म्हणालो, कितें न्हिदोन पडल्यात? उठा आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागणें करा. जेजू आपल्या बापाचेर विश्वासलो आनी कुशी समजोवंक मागण्या मुखांत पेसाडलो. तरी ताच्या बापान ताचे वयली कश्टांचे काल्स निवारूंक ना. बगार कुर्चाचें मोर्न सोसूंक सर्गीन तावन देवदूत धाडन देर दिलें. अशें ताच्या कुर्सा मोर्ना वरवीं मनशा कुळाक सोडवण लाभता म्हूण जेजूक स्पश्ट केलें. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेजू
आमची पातकां आमकां बक्षी. हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्व्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज. आसल्यांक सरगार व्होन पाय. दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजूक खांब्याक बांदून जेरबांदांनी मारतात. पिलात जेजू विशीं म्हणटा, मोर्न फावो जावचें तसलें कितेंच ताणें करूंक ना म्हूण स्पश्ट जाता. देखून हांव ताका शिक्षा लायतां आनी सोडटां. उपरांत पिलातान जेजूक व्हरूंक आनी जेरबांदांनी मारूंक लायलो. पूण जेजू कातरूंक व्हरच्या बकऱ्या बरी प्रतिभटन करिनासता मौन रावलो, कित्याक ताच्या गाया वरवीं आमकां तो गूण करतलो. बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत व्हरूंक अनिती सोंसी जाय पडटा. जेजून आमच्या सडवणदारान आमचे पासत अनीत सोंसल्या. आमकां सोसूंक मेळटना आमी जेजू बरी सोंसणीक जावया. पिलात जुदेव मुखेल्यांक खुशी करचे खातीर आनी आपणाचे हुद्दे सांबाळूंक निरापराधी जेजूक मरणाचें फर्मण दिवंक कबूल जालो. तो लोकांक भियेलो, देवाक भियेलो ना. ताका हुद्दो गरज दिसलो, नीत न्हय. पिलात आनी जुदेव मुखेली खंडीत जावन गुन्यांवकार. पूण आयच्या संवसारांत हजारांनी निरापराधी अपराधी जातात. हे वेळी आमी तांची बिरमत पावल्यार पावना. बगार तांचे थंय अनितीक वळख जाल्ल्या क्रिस्ताक नीत दिवंक साधन केल्यार मात्र आमी क्रिस्ताचे खरे पाटलावदार जाता आनी आमी आतां सतानितीचे दूत जावंक शकता. आमचे बापा सर्गेंच्या तुझे नांव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काडी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काडी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काडी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काडी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काडी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काडी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काडी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काडी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काडी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काडी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन.
ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी. येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार व्होन पाय. तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकोट संसितात. तो व्हड शिपायांनी जेजूक राजांगणा भितर व्हरून ताचे भोंवतणी आपलो पंगड एकठांय केलो. उपरांत एक रक्तांबर वस्तूर ताका न्हेसयलें आनी कांट्याचो एक मुकोट विणून ताचेर घालो. उपरांत ते नामांकन म्हणूंक लागले, नामान तुका सुदैवांच्या राया. आनी नळान ताच्या मस्तकार मारताले, ताचेर तिंपी उडयतले आनी दिंब्यो मोडून ताका नमस्कार करतले. शेकीन ताची केळकुळां करून जाल्या उपरांत तांणी ते रक्तांबर वस्तूर काडलें आनी ताचेंच वस्तूर ताका न्हेसयलें आनी ते ताका कुर्सार मारूंक व्हरून गेले. जेजूच्या कश्टांक आनी कुर्साच्या मरणाक मनशांची पातकां कारान जालीं. पूण आमकां सोडवून दिवचे पासत जेजून सर तरांचे कश्ट मौनपणी सोंसले. आयच्या संवसारांत जेजू ताच्या साबार असायक भावा भयणी थंय कश्टाता, सलवता आनी लजेक बली जाता. असल्या मनशाची आमी बिरमत पावची सहज. पूण असल्या परिगतेंत आमी प्रेक्षक जावचे सारके न्हय. बगार सतानिती पासून झुजोंक आनी मनशाक जिवाचें गण राखून व्हरूंक कार्याळ जावंक जाय. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना, पूण आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक नीत दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुनी कश्ट हळू करून तांकां बुजोवंक साध्य आसा. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये
देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आधी तसे सता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वोन पाय. चवथो मिस्तेर स्वामी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत खुरीस व्हांवून वेता. जेजूक घेवन वेता आसतना सिरेन गांवचो सिमाव नांवाचो नाडाक गेल्लो ते वाटेन पाटी येतालो तो तांकां मेळ्ळो. ताका तांणी धरलो आनी जेजू फाटल्यान खुरीस घेवन वचूंक ताच्या खांदार तो दिलो. वडयेक लोकां जमो जेजू फाटल्यान वेतलो. तांचे मदल्यो थोड्यो स्त्रियो ताचे खातीर रडताल्यो आनी विळाप करताल्यो. जेजून तांचे कुशीन गोवन तांकां सांगलें, जेरुसलेमाच्या दुवानू म्हजे पासत रडा नाकात, पूण तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्या बाळा पासत रडा. अशे म्हणचे दीस येतले, वांजड्यो प्रसूत जावंक नातल्यो आनी पानो दिवंक नातल्यो स्त्रियो बागीच सै. तवळ ते पर्वताक म्हणटले, आमचेर पडा आनी दोंगराक आमकां दांपून व्हरा. जर जिव्या लांकडांक अशें घडटा तर सुक्या लांकडांक कितें घडना जायत. ये भोव दुखेस्ती माये मोरये, जेजू खुरीस व्हांवयतना तुजें मोवाळ काळीज कुडकें जाताशें तुका भोगलें, पूण आमच्या सोडवणे पासत तुवें ही दूख सोंसली. जेजून व्हांवयल्ल्या खुर्साक आनी त्या खुर्साच्या जडायेक आनी नालिसायेक आमचें पातक कारण. मोरये माये, जेजून पवित्र केल्ल्या त्या भाग्यवंत खुर्साच्या गुर्तान आमकां तूं दुस्मानाच्या हातांतली निवार माये. आमचे बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये
माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी, येम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर सुमी जेजू कुर्सार उमकळोवन आपले माये मुखार प्राण करता. सकाळी 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत जेजू कठीण वळवळून कुर्सार उमकळ्ळो. कुर्सार उमकळतल्या जेजूक नियाळन साबार सांत उद्गारून म्हणटात, म्हजो मोग कुर्साक किळयला. वय जेजूचें कुर्साचें मरण आमचे सोडवणे पासत जेजून केल्लें मोगाचें बलिदान. जेजून एकच फावटी केल्ल्या आपल्या कुडीच्या बलिदाना मारिपात आमी पवित्र जाल्याव, कित्याक जेजून आपल्या कुशेन मरण सोंसलें. ताच्या दुस्मनांनी ताचें मरण ताची सोडवण म्हूण लेखलें, पूण जेजूचे पाडतीन ताचें मरण ताची जीक देखून तो संपादले म्हणटा आनी आपलो आत्मो सर्गींच्या बापा आदीन दिता. जेजू आमचे पासत जियेलो आनी मेलो. तो दुबळो सावन कावणेर जल्मलो आनी सोरां बरी ताका कुर्सार किळायलो. कुर्सा मळी जेजून ताच्या आवयक मरियेक आमकां दिल्या. कशें सुवांव धर्मदूतान मरियेक आपल्या घरा घेतली, तशें आमी मरियेक आमची आवय म्हूण स्विकार करया आनी तिचे जिणयेतावन देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक शिकया. दुखेस्ती दुलोब मरिये, जेजू कुर्सार मरतना तुजी बोगणां कोण वर्णीत? जेजूच्या मरणा वेळी तूं उबी आसले बरी आमच्याय मरणाच्या काळी तूं विनाती कर आनी सर्गींच्या बापाच्या हाती आमचे आत्मे वपसून दिवन प्राण करची कृपा आमकां तूं लाबय माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेले आंबोक शिताव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले
सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तसे सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वोन पाय. नमान राणीये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोन आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आनी या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी ए मोगाळी ए दुलोबी अंकवारी मरिये भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव संचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मरिये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. बहु नितळी माये आम्हा पासत विनंती कर. खत नातले माये आम्हा पासत विनंती कर. आपुट्ट माये आम्हा पासत विनंती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासत विनंती कर. विचित्र माये आम्हा पासत विनंती कर. सुबोधिनी माये आम्हा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासत विनंती कर. सडवणदाराचे माये आम्हा
पासत विनातेकर भोवशाणी आंकवारी आमा पासत विनातेकर माना पात्र आंकवारी आमा पासत विनातेकर परगटूंक फावो जाल्ले आंकवारी आमा पासत विनातेकर पदवेदार आंकवारी आमा पासत विनातेकर दयाळी आंकवारी आमा पासत विनातेकर विश्वासी आंकवारी आमा पासत विनातेकर नीतीच्या आरशा आमा पासत विनातेकर जाणवायेच्या सिंहासना आमा पासत विनातेकर आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनातेकर आत्मिक पलंगणा आमा पासत विनातेकर मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनातेकर भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आमा पासत विनातेकर गुप्त गुलोबा आमा पासत विनातेकर दाविदाच्या बुरसा आमा पासत विनातेकर दाडियाच्या बुरसा आमा पासत विनातेकर सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनातेकर सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनातेकर सर्गींच्या दारवाट्या आमा पासत विनातेकर पांत्या फाराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनातेकर पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनातेकर पातक्यांच्या आश्रया आमा पासत विनातेकर दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनातेकर क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनातेकर बडव्यांचे राणये आमा पासत विनातेकर पात्रियार्कांचे राणये आमा पासत विनातेकर प्रवादींचे राणये आमा पासत विनातेकर आपोस्तलांचे राणये आमा पासत विनातेकर मार्तिरांचे राणये आमा पासत विनातेकर अंकवारींचे राणये आमा पासत विनातेकर सोमे संता भक्तांचे राणये आमा पासत विनातेकर सैंबाच्या खतावीण गर्भी संभावले राणये आमा पासत विनातेकर सर्गी घेतले राणये आमा पासत विनातेकर बहुपवित रोजारीचे राणये आमा पासत विनातेकर कुटुंबाचे राणये आमा पासत विनातेकर समाधानाचे राणये आमा पासत विनातेकर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले भोगोस आमका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले दयेन आयक आमका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले काकूळ तामची कर तुझे ससाये खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करी नाका पण समेस्त विघ्नांतली आमका सदांच निवार आनंद भरीत आणि सदैवी आंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव संचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आणि जिवंतपणा वरवी ससनाचे बचावेचे इनाम आमका जोड दवरला भाग्यवंत आंकवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतो आटा पिल्लांचो आमी पाटलाव करिसो आणि तांतो बसयल्ले आमी जोडीशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 1 वाक्य 20 आनी 27 30 आनी 8. 6व्या म्हयन्यांत देवान गब्रियल दुताक गलिलियाच्या नजरेत नांवाच्या एक शहरांतले एक आंवकारी सरशेन पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नांवाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्लें. त्या आंवकारीचें नांव मोरी. देवदूत भितरसन तिचे लागीं म्हणालो, नामान देवाच्या कृपेन भरलेले सरस्पर तुजे संगता आसा. ही उतरां आयकून मोरी सगळी सशीर मेली आनी हो नामान कसलो जावेत म्हूण आपणायतल्याक चिंतूंक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भिये नाका मोरये, देवान तुजी आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भस्थावन एक पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नताचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचे राज्य सरस्पर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदां काळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटकेक अंत आसचो ना. पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजुनी आंवकार. देवदूतान तिका जाप दिली,
पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सवळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजे संबंदीन एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायर एक पुताक गर्भस्थ जाल्या आनी वांजडी म्हूण लेखलेलेक तिका हो 6वो म्हयनो. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तेदवा मरयेन म्हळें, पळय, हांव सरेस्पराची साकण तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे तें साव. तितल्यार देवदूत तिचे सरशिलो गेलो. देवाचें उतार हें. मनशा कुळाच्या चरित्रेंत वर्त्या अजापाचें गडीत क्रिस्ताचें जनन. ही सुवार्ता आमी वाचतना विस्मितकाय, मोग आनी स्तुतीची बोगणां बरसून आसात. मनशा कुळाचो सडवणदार साद्या आनी गुमान वडिनात असल्या रितीर मनीस जावन ह्या संवसारांत जल्मून येता. देवदूत एका वळख्या बायल्या नजरेत गांवाच्या क्रिस्ताच्या येण्याची खबर हाडून येता. मोरी एक खालत्या जिणयेची स्त्री. तिचे वस्ते सुवातेर तशेंच तिच्या जिवितांत महान म्हणचेच असलें कितेंच नातलें. पूण ह्या सर्व गणितांनी देवाची विशेष जाणवयेची मांडावळ आसली. देवान ह्या दुबळ्या स्त्रियेक विंचून काडच्या बदलाक जेरुजलेमाच्या एका ग्रेस्त फारिजेव वा शास्त्राच्या घराण्यांतल्या स्त्रियेक सोम्याची आवय जावन विंचून काडी येते. दैवीक मांडावळ विचित्र. सडवणदार खालतेपणान ह्या संवसाराक येवंक आसलें देखून तो गर्भी संभवतना सयत सर्व तराचें खालतेपण पांगुरता. आमकां हांगासर मेळचें वर्ते लिसांव दुसऱ्यांची दुबळेकाय कांटाळचें न्हय, बगार देवान आमकां दिली जाल्यार आमच्याच दुबळेकायेंतय लजेवचें न्हय. जेजून स्विकार केल्ली दुबळेकायेची जिणी सदांच भक्तीन आनी मानान स्विकार करया. गर्वी जावचें न्हय, साद्या भावंडा सांगाता एका मनान जियोवचें. जेजूच्या पवित्र काळजाक नवेन. सोम्या जेजू, तुवें म्हळाय, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बोडेया आनी तुमकां उक्तें जातलें. पळय, तुज्या पांया लागीं हांव सर पडोन आसा. तुज्या पवित्र काळजांत हांव आयिल्ल्या आनी तुज्या नमस्कार फावो जाल्ल्या वंटांनी उसारिल्ल्या बसावणेचेर जिव्या बावार्थान पातयेवन म्हाका जाय असो हो उपकार हांव मागोवंक आयला. तुजे लागीं न्हय जाल्यार आनी कोणा लागीं हांव मागो हे स्वादीक जेजू. तुजें काळीज जावन आसा सर्व कुरपेची आनी पुन्याची सुखानातली जर. तुजे कडेन न्हय जाल्यार आनी खंयसर हांव सोदूं. तूं जावन आसाय भंडार सर्व काकुळतीचे आनी उदारपणाचे. तुज्या पवित्र काळजाच्या बागलाक न्हय जाल्यार आनी खंय हांव बडों. त्या बागलांतल्यान देव आमचे थंय येता आनी आमी देवा थंय वेता. तुजे लागीं देखून हे जेजूच्या काळजा हांव धांवून येता. तुजे लागीं म्हजे कंतींत म्हाका बुजोवन मेळटा. दोगदनेच्या वेळार संरक्षण, कश्टा आनवराच्या वेळार घटाय, दुबावांत आनी काळोखांत आसतना उजवाड. हांवें मागची कृपा तूं दिवंक शकताय म्हूण हांव तिरसत म्हणटा. अजापाची गरज आसल्यार तें करूंक तुका तांगता. तुवें कुशी वेल्यार मात्र पुरो आनी हांवें मागिल्लें म्हाका मेळिल्ल्या बरीस. हे जेजू, तुजे लागचे उपकार जोडूंक हांव अदीक ना फावो म्हूण वोपतां. पूण त्या खातीर हांव धैर्य सांडिना. तूं जावन आसाय काकुळतीचो देव. दुखेस्त आनी खालत्या काळजाक तूं इन्कार करिनाय. एक बिरमोतीची दिश्ट म्हजेर घाल म्हूण हांव तुजे लागीं परात्तां. म्हजें निर्भागपण आनी म्हजी अस्कतकाय पळयतना तुज्या मोवाळ काळजाक म्हजें मागणें आयकूंक एक वत्तायेचें कारण मेळटलें. तरी पूण हे पवित्र काळजा, कितेंय जावन तुजी जाप ह्या म्हज्या मागण्याक. तुका नमस्कार करचो, तुजो मोग करचो, तुका नांवाडचो इरादो आनी तुजी सेवा करचें म्हूण हांव केदींच सोडिचो ना. तुज्या हुकमेक हांव परिपूर्ण काल जाता. हे म्हजें कालतेपणाचें विधान म्हज्या जेजू तूं दयेन ओपून घे. म्हजे थंय आनी सर्व तुज्या रसनांतय तुज्यो हुकम्यो जारी जावन दित म्हूण खऱ्या काळजान हांव अत्रेकतां. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या खातीर सर्व आमी आतां सांगाता मागया.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन ह्या तेरसान सहभागी जावच्या सर्व कुटुंबांचेर जेजूच्या पवित्र काळजाची बेसांवां आमी मागया आमची मोगाळ मरी माय आपल्या पुता लागीं विनवणी करून दी सर्वेस्पर देव सर्वांच्या कुटुंबांक बेसांवांनी भरून दी म्हूण मागया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन काळजा ये जेसूच्या पातक्यांक बुजवणेच्या मोगान सगळे स्लासच्या आमकां सांडू नाका मोगान सगळे स्लासच्या आमकां सांडू नाका वर्णिता वर्णिता जेसूच्या देव काळजा वर्णिता वर्णिता जेसूच्या देव काळजा काळजा तारोकाच्या केंडा प्रीतीन जळच्या सदांच सरदयाळा आमचे सामोगाळा सदांच सरदयाळा आमचे सामोगाळा वर्णिता वर्णिता जेसूच्या देव काळजा वर्णिता वर्णिता जेसूच्या देव काळजा मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद दिवामकां भाग्यवान कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.